या बरें उलय. रामा, एक प्रश्न आसलो. तुम्ही आयज इव्हेंटाच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन दिल्या की राखणदाराचो सो एंड सो डेटीक आसा म्हणून. जेन्ना लास्ट टायम तुमी जेन्ना इव्हेंट ऑर्गनायज केल्लो आनी 1-2-4 दीस पयलींच अशें कितें तरी तुजेर एटॅक जाल्लो, हेजेर तुजें मत कितें आसा? सी 28 तारखेक जो भगत सिंगाचो दीस आसा बर्थ एनिवर्सरी 2025 28 तारखेक हो प्रोग्राम जावपाचो आशिल्लो गोंयचो राखणदार अवॉर्ड्स. पण जालें कितें 18 तारखेक 18 सप्टेंबराक हांव एक्चुली पळोवपाक गेल्यार कुणय गेल्लो. कुणय थंयसर एक वेंडराक मेळपाक अवॉर्ड करपाक लागून. सो थंयसरल्यान हांव ते येतालो रिटर्न आनी रिटर्न येता तेन्ना थंयसर म्हाका अशें पाटलाक करतालें कितें खबर ना. येवन बीन हांवें समज डायरेक्टली 11 सुमार थंयसरल्यान भायर सरलो आनी डायरेक्ट मागीर हांगासर पणजे पावलो. सो पणजे पावतात हो अटॅक जाल्लो आसा. सो बेजिकली आनी मारता आसतना तुमकां खबर आसा की गोंयचे राखणदार जावंक सोदता. पॉसिबली दीज आर ऑल कनेक्शन्स, कळ्ळें तुका. सो परत हो अवॉर्ड जो आहा पळय तो गोंयच्या मुखार 14 तारखेक आतां येवपाचो आसा आनी तो बीन वर्ल्ड ब्लड डोनर्स डे. ओके, ह्या दिसा आमी करता आनी ह्या दिसा सगळे करता आसतना सगळ्यांक सांगूंक सोदता की गेल्या फावटी फेलियर उडयलो पण ह्या फावटी गोंयकार फेलियर उडोवपाक दिवपाचें ना. कितें अपील करूंक सोदता फुडल्या व्यक्तीक? हांव गोंयच्या सगळ्या लोकांक, गोंयान आसा ते आनी गोंयच्या भायर आसा ते, ह्या पयले फावटी जो असो इव्हेंट जाता जंय जितले लोक गोंयकार जे काम गोंया खातीर अक्षरशः घाम गळयता, थोडे सॅक्रिफायस करता, थोडे हांगासर फायट करता करता बलिदान जाल्ले आसा, बलिदान दिल्लें आसा आनी ते आयज आमच्या मुखार ना. सो हेंच्या फॅमिलीक सुद्दां रिकॉग्नायजेशन करपाक लागून आमी हो अपील केल्लो आसात. आनी आज सगळ्या लोकांक तुमकां इतलेंच हांव सांगता की तुमचे कडेन ज्या भाशेन जाता, थोड्या कडेन जर फायनान्शियली हेल्प करपाक जाता ह्या इव्हेंटाक तुमी फायनान्शियली हेल्प करा. थोड्यांक समज दिसता की आपूण डायरेक्टली एक आयटम जो आसा लायक स्टेज ऑर विच एवर आयटम्स इज फूड आपूण स्वता जावन मुखार येवन कॉन्ट्रिब्यूट करूंक सोदता जाल्यार यू कॅन प्लीज कम. Some people who do not have money but they want to volunteer and give the service to this event, you are also welcome. Some people there will be who want to sing songs for this गोंयचो राखणदार. कोण म्हणटा की बाबा सोंगां म्हणपाक सोदता ह्या राखणदाराक आनी ह्या गोंयच्या हितेक लागून, प्लीज वेलकम. सो वी आर वेलकमिंग ऑल द टॅलंट्स फॉर दीस इव्हेंट. आनी आय वील ऑल्सो रिक्वेस्ट ऑल द मिडिया, सगळे मिडिया चॅनलांनी हो इव्हेंट आमकां सक्सेसफूल करपा लागून तुमचो हातभार दिवचो. व्ह्युअर्सांक डेट सांग, खंयच्या दिसा तुमी दवरलेली आसा? 14 जून 2026 ह्या वर्सा आमी बीग बँक्वेट हॉल जो मार्शलान आसा, सावयवेरा वता त्या रोडाचेर जो आसा तो हॉल बूक केल्लो आसा. सकाळचो 9 ते 4 पर्यंत हो प्रोग्राम जातलो आनी 100 अवॉर्ड्स जे आसा पळय अवॉर्डिंगाक आमी तांकां दिवपाचे आसात आनी दीस वील बी कम्प्लिटली ऑन द नॉमिनेशन बेसीस. या, थँक्यू. कितें सांगपाचें दिसता? हो अपील आतां आमी केला आमच्या गोंयकारांक, सगळे राखणदार आनी बरे मनीस गोंया सामावंक सोदतात, बरें करूंक सोदतात आनी गोंयचो फुडार आमच्या भुरग्यांक आनी फुडले पिळगेक हाडूंक सोदतात. हें रॅकग्निशन जें आमी दिवंक सोदतात, हे कोण आमचे बरे मनीस आहा, पीपल ऑफ गूडवील म्हणटा हांव, सदांच देवाच्या मोगान भिरांतीन देवाच्या मोगान गोंयचें सालवालपण करूंक सोदतात आनी गोंया फुडें व्हरूंक सोदतात आपणें आयज आमकां आनी फाल्यां फुडले पिळगेक. पूण हें म्हजें अपील की सगळे गोंयकार भायर सरा, हे नॉमिनेशन बरा ऑनलायन आहा तें सोशल मिडियाचेर आसा आनी आपणाचें ओपिनियन दिवपाचें, कोणाक रॅकग्निशन दिवपाचें पळय तें तुमी जाणून. थोडे एक्टिविस्ट आतां एक्टीव आहा, थोडे बाबडे मरोन गेले, फादर बिस्मार्क आतां आनी ना गेलो, पूण तशें खूब जाण आनी बरें केलां. सो हें रॅकग्निशन आमी एक्सेप्ट करपाचें आनी त्या दिसा रामान सांगला पळय त्या दिसा 14 जून 2026 ह्या वर्सा आमी ते फुडार हाडून एक व्हडलो प्रोग्राम करून आख्ख्या गोंया ग्रँड करपाचें. थँक्यू. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. गोवा अँड फॉर गोवन्स सगळ्या लोकांक एक गडगडीची विनंती की 14 तारखेर आमी गोंयचे राखणदार एवॉर्ड्स हे पळय आमी डिक्लेअर केल्ले आसा. ते एवॉर्ड्सांक तुमी सगळ्यांनी हजीर जावचे. इनफॅक्ट आख्खे गोंया येयले पासून जाल्यार आमी प्रोविजन करतले. सो इट इज समथींग फॉर गोवा बाय द गोवन्स. जे एक्टिविस्ट जावं जे गोंयाचे मोगी जावं गोंयचे राखणदार जावं गोंयांक जेणे कोणें कंट्रिब्युशन केल्लें आसा
गोंयच्या जमनी खातीर, गोंयच्या अस्तित्वा खातीर, गोंयच्या पर्यावरणा खातीर, गोंयकारां खातीर, तशेंच सर्व हितून ओवरऑल गोवा खातीर जेणे कोणी कंट्रिब्युशन आहा तांकां आमी रेकग्नायज करूंक सोदता. वी आर स्टील यंग, दे कूड बी ओल्ड, जे कोण जाणटे मनीस पासून एक कसली बरी बरी कामां गोंया खातीर करून गेल्ले आसा. आमी एकांत तांकां आयडेंटिफाय करूंक नासतले, जे आमच्या मनान बसून ना आसतले, पूण तुमच्या मनान जर कोण आसा जाल्यार अवश्य आमकां सांगून धाडचें. तेंचो कार्य, तेंचें काम जें केलां तेंच्यांनी तें अवश्य आमी रेकग्नायज करतले आनी तांकां मानेस म्हणून तांकां मान दितले. सगळ्या गोंयकारांक तुमकां चडांत चड देव बरें करूं आनी सजमतां 14 तारखेर जुनाचे बीग बी हॉलांत तुमी सगळे हजीर जातले. देव बरें करूं. बिग बी हॉल खंयसर हॉल? बिग बी हॉल मार्सेल सावयवेरें रोडाक, बरें क्वायट फेमस हॉल. आनी जॉग्राफिकल लोकेशन पळयत जाल्यार मार्सेल आमी सेंटराक पडटा, सो नॉर्थ सावथ कोणें म्हणपाचें ना, इट इज व्हेरी क्लोज. तशें वाटून पळयत जाल्यार आनी इट्स अ व्हेरी गूड हॉल, व्हेरी बीग हॉल. सगल्यांक तुमकां येवकार ह्या सणाक. देव बरें. थँक्यू.